आयच्या खबराचित्रान येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. अनुसूचित जाती आसूं, अनुसूचित जमाती वा हेर समाज, नीज गोंयकार लायट, उदक, टॉयलेट, गॅस अशा साबार मुळाव्या गरजेंच्या बाबतीत फाटल्या 60 वर्सांत वंचीत उरला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची ही उतरां. गोंयचे सरकार स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना घेवन गांवागांवांनी वचपाक सोदता. जमनी, उदक, वीज अशा गजालींचे बाबतीत गांवांतल्या लोकांक त्यांचे हक्क मेळोवन दितले. मुख्यमंत्र्यान उतर दिला. अनुसूचित जमातींतल्या लोकांक 50% हक्क मेळ्ळ्यात. ह्या फुडें तांकां राजकीय आरक्षण मेळोवन दिवपाचें केंद्र सरकारा कडेन उलोवन यत्न करतलो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. ट्रायबलांचो फॉरेस्ट रायट एक्टाचो वाद 3 म्हयन्यां भितर सोडोवपाचें उतरय ताणें दिलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनात उटाचे वतीन नवी समिती स्थापन करपाचे सुवाळ्यात तो उलयतालो. मानेस्तांची हस्तुकी कांय जाणांचो भोवमान केलो. माचयेर आदिवासी कल्याण मंत्री गोविंद गावडे, उटाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीप आनी हेर मानेस्त हजर आसले. ट्रायबल रायट्स म्हणजे आमी म्हणटा की तुमकां ओबीसी समाजात आशिल्ले ते एसटी समाजात 2003 घातले गेले. ज्या वेळार वयर अटलजींचे सरकार आशिल्ले, हांगासर आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकारांचे सरकार आशिल्ले. खरें म्हणल्यार 2003 पासून 2012 पर्यंत खुबश्यो गजाली जावेत आसल्यो आनी त्यो जर जाल्ल्यो जाल्यार म्हाका दिसता हाज्याय पेक्षा कितलेसच फुडें म्हणजे पुराय ट्रायबल समाज आनिकूय फुडें पावतलो आसलो. दोतोर उदय गांवकर उलयता आसतना ताणें सांगलें सहज मागून कांय मेळना, म्हणजे त्या खातीर झगडचें पडटा, संघर्ष करचो पडटा आनी संघर्शाचो इतिहास हो बाब विश्वास आनी तुमच्या समोर दवरलो, बाब प्रकाश वेळीप हाणें तुमच्या समोर दवरलो आनी बाब उदय गांवकार ताचें पुस्तकूय बी बरोवपाचो आसा. निश्चितच आमकां जर आमी पळयता की फुकट कितें मेळ्ळें अशें दिसता तर आमी इतिहास विसरता आनी फुडें वचत वयता. त्या खातीर इतिहासाची जाणीव सदांच आसची. ताकाच लागून म्हाका दिसता केल्ल्या संघर्श आनी लोकांचो तुमी केन्नाच विसर करचो न्ही. त्या निमित्तान उटा ह्या संघटनेत आज हांगासर हेजे व्हडलें अधिवेशन जे घडोवन हाडटात आनी पुराय समाजांतल्या जे फुडले रायट्स मेळटलेच पण ताचे बरोबर तेचें योगदान दिलां ताचो उगडास करता हें बी तितकेंच म्हत्वाचें आसा. आनी निश्चितच रित्या म्हाका दिसता 2010 आनी 11च्या उपरांत थोडे रायट्स खंय तरी मेळपाक सुरवात जाल्या. खरें ट्रायबल डिपार्टमेंट, ट्रायबल कॉर्पोरेशन आनी तेज्या उपरांत ट्रायबल कमिशन हे जर कार्यनिवृत्त जालें जाल्यार ते 2012 मुद्दाम तुमी काडून पळयात. आय थिंक म्हाजे बरोबर सरी एग्री आसतलो आनी मंत्री एग्री आसतलो. 12% बजेट एलोकेशन हे बी 2012 एलोकेशन जालें. फक्त एलोकेशन न्ही तर तेजो डिस्बर्समेंट कसो जावचो, वेगवेगळ्या डिस्बर्समेंट त्या डिपार्टमेंटात कशें येवचें हें रायटली पळयलें गेलें जाल्यार ते 2012 आनी तेन्नाच्यानूच पळयता की सगळ्यो गजाली ज्यो आसा म्हणजे मागीर ते रिजर्वेशन आसूं दी किंवा मागीर एड्युकेशन रिजर्वेशन आसूं दी, जॉब रिजर्वेशन आसूं दी, डेव्हलपमेंटल कामां आसूं दी, इवन दो ट्रायबल कॉर्पोरेशना खातीर फंड आसूं दी, कमिशनाच्यो केसीस आसूं दी, ह्यो सगळ्यो सुरळीत रित्या म्हणजे योग्य मनीस योग्य पदाचेर जर पावत जाल्यारूच तेजो फायदो हो योग्य मनशांक मेळटा. अदरवायज तो मेळना. ताची खरी प्रचिती 2012 आमकां येवपाक लागली. 60 वर्सां मुक्तीची मनयता आसतना गोंयांतले कितलेशेच विशय जे ग्रामीण भागांतल्या लोकांचे विशय जे सुटावे जावपाक जाय आसले ते आजुनूय सुटावे जावना. मूळ गोंयकार आमचो जावं तो मागीर एसटी समाजांतलो, ओबीसी समाजांतलो जावं किंवा इतर समाजांतलो जावं, तो मूळ गोंयकार जेका बेजीक गरजो जे आसल्यो, जेका आमी म्हणटा लायट आसतलें, उदक आसतलें, टॉयलेट आसतलें, गॅस आसतली, ह्यो गरजो ज्यो मेळपाक जाय आसल्यो त्यो गेल्या 60 वर्सांच्या भितर मेळोंक ना अशें म्हाका दिसता. आनी ताकाच लागून हांवें त्या विशयाचेर वयता आसतना पयलीं सांगता की जे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय आमी 60 वर्सां सेलेब्रेट करिना. 60 वर्सां विकासाच्या वाटेत फुडें व्हरपा खातीर प्रत्येक गोंयकाराक फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताकाच लागून आमचें स्वयंपूर्ण गोंय हें गांवागांवांतल्या ग्रामपंचायतींत काम करता. थंयचो स्वयंपूर्ण मित्र जो आसा हो ईच एंड एवरी गोंयकारा खातीर ती स्कीम, ती येवजण तेज्या रायट्स, तेज्या हक्का प्रमाणे ताका दिवपाचो जो प्रयत्न करता तर आमचो स्वयंपूर्ण मित्र करता. म्हणून राती जाल्ल्या मिटिंगेत जवळपास हांव पळयतालो की हांवेनूय पुराय रिवायव घेतलो. हांव बींग अ चीफ मिनिस्टर जरी आसलो, हांव परत फॉरेस्ट मिनिस्टरूय आसा आनी फाटल्याच विधानसभेत तो विशय काडलेलो. तेज्या उपरांत हांवें तो प्रश्न स्टडी करपाक पावलो की कितल्यो फॉरेस्ट रायट केसीस आसा, कितले जाणांक मेळ्ळे. तर एकंदर आतां पर्यंत एप्लिकेशन 10,000 आनी ऑड फिगर आसा 10,000 आनी 500 सुमार आसात ज्यो एप्लिकेशन आतां पर्यंत सबमीट केल्या.
म्हणजे ग्रामसभेतल्यान पास आउट करून फुडें धाडलेले विषय हे 3,000 आणि 35 आसतले. आय थिंक 3,600 अजय गावडे हाजे कडेन एग्री जातलो ह्या विशयाचेर. आणि ताज्या उपरांत तुमची SLDC कमिटी, BLCC कमिटी हातूंतल्यान थोड्योच फुडें पावल्या. हो विषय उरलेलो फक्त थंयसर आमकां सर्वेयर जो मेन सर्वेयर नाशिल्लो किंवा 2 किंवा 3 सर्वेयर, जो एक सर्वेयर फक्त मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 2 केसी करू शकता, 1 केसी करू शकता. आणि ताकाच लागून काल राती आमी डिसिजन घेतला की प्रायव्हेट सर्वेयर एजन्सीज अपॉइंट करपाची आणि त्या सर्वेयर एजन्सी मार्फत फुडल्या 3 म्हयन्या भितर जितक्यो केसीस आसा, म्हणजे जितक्यो आमकां ग्रामसभेत फुडें धाडून दिल्यो, म्हणजे ज्यो SLDC कडेन गेल्यो किंवा जाका स्पॉट सर्वे करचो पडटा, त्यो सर्वे करून कंप्लीट करप हाचो निर्णय घेतला. आणि म्हाका निश्चितच खात्री आसा फुडल्या म्हणजे हे सर्वे करप पावसा पयलीं शक्य म्हणून हांवें 3 म्हयने म्हटल्या, म्हणजे मार्च, एप्रील आणि मे पर्यंत मॅक्झिमम केसीस सर्वे जावन कंप्लीट जातल्यो. आणि ताज्या उपरांत आमकां बोथ द कलेक्टर्स हांच्यांनी आश्वासन दिलां किंवा डेप्युटी कलेक्टर्स हांकां सांगलां की जितक्यो फास्ट ट्रॅक जावपाक शकता तितक्यो केसीस फास्ट ट्रॅक करा की आणि तेंच्यांनी निश्चितच म्हणजे हो विषय सुटावो जावपा खातीर आमी मदत करतले. निश्चितच म्हाका खात्री आसा म्हणजे मंत्री ज्या पद्दतीन फॉलोअप करता ह्यो केसीस ज्यो आसा तुमकां हाजेर म्हाका दिसता काही जाणांनी अजुनूय वेगवेगळ्या हेजेर विशयाचेर मार्गदर्शन तो करतलो. पण तरी सुद्दां सरकाराच्या वतीन हांव इतकें निश्चित सांगू शकता की ह्यो केसीस सुटाव्यो जातल्यो. दुसरो उरलो रायट्स आमी पळयताले की हाजेर ज्यो ज्यो गजाली आतां पर्यंत आमी मागीर तो रोस्टर पळोवपाक, रोस्टर मॅनेजमेंट आतां पर्यंत खुबशे डिपार्टमेंटां मागीर प्रमोशनचो विशय आसूनी किंवा रिक्रुटमेंटचो विशय आसूनी रोस्टर मायन्युटली मॉनिटर करप हें आतां पर्यंत जायनासलें. म्हणूनय बी आमी जाका म्हणटा की 12% हक्काची तुमकां जी नोकरी मेळपाक जाय किंवा जे प्रमोशन मेळपाक जाय तें मेळनासलें. पण निश्चितच रित्या ट्रायबल मिनिस्टर स्वता लक्ष घालून तो रोस्टर मॅनेज करपा खातीर प्रयत्न करता. आणि निश्चितच एकूय रिजर्वेशन जे आसा हे रोस्टर मॅनेजमेंटा शिवाय वचना. म्हणजे तुमच्या हक्काची नोकरी ही तुमकां म्हणजे मायन्यूट एक हेवटेन तेवटेन सुद्दां जर चूक खंयची जावन गेली आसत जाल्यार फुडले रिजर्वेशन ते ट्रायबलाक दिवचे. हाज्या खातीर आमचो अट्टास आसता आणि ते मेळोवन घेयसर आमी कंटिन्युअसली मॉनिटरूय करता आणि ते मेळयता. पळयता दुसरी गजाल हांव केसीसचो विशय हांव ते मुद्दामून मेन्शन करता कारण फाटल्यो ज्यो केसीस आशिल्ल्यो म्हणजे हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत म्हाका दिसता 30 केसी सुमार मंत्री गोविंद गावडे हांच्यांनी बी म्हणजे जी आमकां मदत करप शक्य आसा ती मदत ह्या सरकारा कडल्यान त्याय बाबतीत ही सदोदीत जायत येयल्ली आसा. हांव आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर नक्कीच तुमी नवीन कमिटी काडल्या. नवीन कमिटी उटा हें एसोसिएशन फुडें घेवन वयता आसतना म्हणजे उरलेले बाबतीत म्हणजे उरलेले तुमचे रायट्स आसा किंवा बुदेगांवकर आणि पॉलिटिकल रिजर्वेशनचेरूय उलयलो. तो पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे केंद्र सरकारा कडेन मांडप आणि ते मेळोवन दिवप हाज्याय खातीर म्हजो प्रयत्न आसतलो. सेव मोले आंदोलकांचेर मुख्यमंत्र्यान तोंडसूक घेतले. मोलेकारां खातीर एकाच दिसा 3 प्रकल्पांचे उक्तावण केले. मोलेकारांची आपणाक काळजी आसा. सेव मोले अशें पणजे आनी लंडनाक बसून सांगपाक सोंपें. आपणें थंय प्रत्यक्षात काम सुरू केलां हें सांगपाक मुख्यमंत्री विसरलो ना. पळयात सेव मोलेकारांक मुख्यमंत्र्याची जाप. म्हाका दिसता 60 वर्सां जाली, खूब उशीर जाला. मूळ गोंयकारांक ज्यो गरज आशिल्ली, जें मेळपाक जाय आशिल्लें तें मेळपाक खूबच उशीर जालो. आमकां खूब जाणांक शहरांत रावन सांगपाक खूब सोंपें दिसता. आमी गांवांत रावपी लोक आसा. आज मुद्दामून हांवें आज बायोडायवर्सिटी पार्क मोले ह्या गांवांत इनॉग्रेट केलो. आयज गोवा बर्ड फेस्टिवल, गोवा इंटरनॅशनल बर्ड फेस्टिवल 4थें हांवें परत मोल्या गांवांत तेजें इनॉग्रेशन केलें. आनी तिसरी गजाल मोले आनी कुळें हो जोडपी पूल आयज आमी इनॉग्रेट केलो. म्हणजे एका मोल्या गांवा खातीर आयच्या दिसा 3 प्रोजेक्ट हांवें इनॉग्रेट केले. हांवें मुद्दामून सांगता म्हणजे सेव मोले म्हणून पणजे बसून सांगपाक आनी लंडनाक तेंका आनी खंयच्यान टिका करप सोंपें आसता. मोले हे आमचे लंग्स आसा हें म्हणप खूब सोंपें आहा. पण त्या मोल्या गांवांत रावपी आमच्या अति मागासवर्गात समाजांतलो मनीस ताका 2 टायमचें जेवण मेळटा आसतना कठीण आसा. ताका शिक्षण मेळटा आसतना कठीण आसा. ताका लायट मेळटा आसतना कठीण आसा. आयज 7 भाव म्हाका थंय येवन सांगले तेंच्यांनी आमच्या 7 जणांच्या घरांत लायट ना. आमकां चिमणेर आमच्या भुरग्यांक अभ्यास करचो पडटा. आमी मातसो वेळ जर आमचो लायट वचत जाल्यार आमचो AC ऑफ जायत. आमकां मातशी इंटरनेट कनेक्टिविटी मेळना जाल्यार आमी सरकाराच्या नांवान शंक फोडटा. गेली 60 वर्सां ते लायटी शिवार रावता. हांवें PCCFाक सांगलें की ताका अंडरग्रावंड केबल घालून ताका आतां दिवपाचो विदीन 8 दिसाच्या भितर ताका लायट मेळपाक जाय. जाल्यारूच फुडें आमी हांव
हांव म्हणटा जर आयज हांव मुख्यमंत्री आसा 60 वर्सां मनयता आमी सेलेब्रेशन करिना 60 वर्सां मुक्तीची मनयता आसतना एकूय गोंयकार मूळ गरजा पासून वंचीत उरचो न्हू मागीर तो जावं गावडा जावं कुणबी जावं वेळीप किंवा जावं इतर समाजांतलो जो खरो गोंयकार आसा जो नीज गोंयकार आसा जो गांवांत रावपी गोंयकार आसा ताका म्हणटा आमी ग्रामीण भागाचो विकास कितलीशींच वर्सां वंचीत उरलेलो आसा जो खरो ग्रामीण भागाचो विकास म्हणजे मायनिंगा खातीर आसतलो सरकारान करपाक जाय आसलो कितलीशींच वर्सां खूब जाणांनी करपाक जाय आशिल्लो पण तो जालो ना पण निदान 60 वर्सां उपरांत तरी हो विकास जावचो ही म्हजी इच्छा आसा आनी ताका लागून खऱ्या अर्थान आमी 60 वर्सां मनयता आसतना म्हणजे जाका आमी ह्युमन डेव्हलपमेंट मनशाचो विकास म्हणटा आणि तोच मनशाचो विकास करपा खातीर स्वयंपूर्ण गोंय आसा आमी गोंय करता आसतना प्रत्येक गांवांतलो तरणाटो जो आयजूय बी शिक्षणा पासून वंचीत उरला ताका आयजूय बी मुळावें शिक्षण मेळना खंय तरी 7वी 8वी ताकाय गरज आसा नोकरेची तोय खंय तरी स्वताच्या पांयाचेर उबो रावपाक जाय आनी ताज्या खातीर आमकां सगळ्या तरेन म्हणजे वेगवेगळ्या सरकाराच्यो येवजण्यो सगळ्यो वापरून ताका मदत करपाची गरज आसा निश्चितच गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. काणकोण वाठार खूबच पाटी उरला. कांय कडेन लायटी नात जाल्यार कांय कडेन मोबायलाक रेंज ना कित्याक तर मोबायल टावरच उबारिल्ले नात. थळाव्यांची फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान सतावणूक चल्ल्या. ह्यो सगळ्यो गजाली आपूण मुख्यमंत्र्याच्या कानार घालतलो आनी काणकोणकारांक सगळ्यो सुविधा मेळोवन दितलो. मायकल लोबोन निखतोच काणकोणचो दौरो केलो. त्या उपरांत तेचे काळीज हल्ला. आपले दुख्ख आनी निच्छेव ताणें पत्रकारां कडेन उलोवन दाखयलो. कुठ्ठाळे, सुभाषनगर आणि बेले वाठारांतल्या कामांचे उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो. RDA अंतर्गत थंय एका देवळाचे माचयेचें काम चल्लां जाल्यार दुसरे कडेन उक्ते सुवातेर काम चल्लां. उक्तावणा वेळार ताचे बरोबर थळावी आमदार एलिना साल्ढाणा आनी हेर हजर आसले. गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या येवजण्यांतल्यान गांवगिऱ्या वाठारांनी टॉयलेटी दितले जंय मोबायल टॉवर ना थंय ते उबे करून दिवपाची मुख्यमंत्र्याक विनवणी करतलो अशें मायकलान सांगलें. आयकात मायकलाक आनी एलिना साल्ढाणाक. ग्रामीण भागान डेव्हलपमेंट कांय जावंक ना ग्रामीण भागान उलयता आनी ग्रामीण भागान डेव्हलपमेंट करपाची अत्यंत गरजेची गजाल. ते सायडीन हांव गेला पळय ते 4 पंचायतींनी थिंगा कनेक्टिविटीच ना म्हणजे मोबायल चलना. थिंगा मोबायल टावर्स घालपाची गरज आहा. म्हाजो फाल्यां नोट चीफ मिनिस्टराक वयतलो की तूं जियो कडेन म्हणजे रिलायन्साचे आनी ते कितें आयडियाचे कितें तरी एक तेंचे भितर कितें तरी एक हें चालू आहा डिस्प्यूट त्या खातीर ते तेकाय दिना तो हेका दिना. मातसो तो डिस्प्यूट सायडीक धरून गोवा गव्हर्मेंट शूड गीव NOC आनी आमचो फॉरेस्टाचो जागो आहा थिंगा सगळो थिंगा टावर घालपाक दिवपाक जाय आनी त्या लोकांक कनेक्टिविटी दिवपाक जाय. एक विलेजीन खंय इलेक्ट्रिसिटी ना थिंगासोर आमचे वाटेनसून कितें हेल्प जावं DRDAची आमी दिवपाक तयार आहा पूण इलेक्ट्रिसिटी व्हरपाक जाय. जे कितें आडकोडी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता तेणी तो ही आडकोडी बंद करपाक जाय. इवन ते पाथवे करपाक फॉरेस्टानसून दिना. म्हाका दिसता डिक्लेअर्ड फॉरेस्ट एरिया आमी मानता पूण थिंगा आमचे लोक रावता आनी हे लोकांक सुविधा दिवपाची अत्यंत गरजेची गजाल. आमचे डिपार्टमेंटानसून जे टॉयलेट्स पेंडींग आहा थिंगा ते आमी दितले अंडर GWMC गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनानसून आमी टॉयलेट्स दिता ते आमी थिंगासोर त्या भागान दिवपाची आमची तयारी आहा. आनी म्हाका दिसता ही बारीक बारीक कामां तेंच्यांनी आमकां खूब दिल्ली आहा. तेंचे पेंडींग पयशे उरल्या नरेगा स्किमीच्यो पेंडींग पयशे उरल्या ते आमी दिवपाची तयारी केल्ली आहा. I'm extremely happy because the people of both the areas, that is Upasnagar and Bele, were waiting for this inauguration, and even today's certain final touches, just beautification, cleaning up, because what happened was with the pandemic, the inauguration was halted and the process was awaiting this day for a long time. And I think obviously the people of the respective areas are going to be very happy because now they have a venue where they can come together, where they can celebrate especially special religious festivals, and like for example Upasnagar, the space that we have created there at Upasnagar is not only used for religious festivals but even families, if they want to have a celebration, maybe any festival, birthday celebration or whatever, people use that venue. So it's a very much needed venue, and today we can say that we have given the people of these two areas what they have been waiting for quite a while.
केंद्र सरकारान गोंयाचेर पयशांचो शिंवर केला. त्या उपरांत गोंयचो दरेक मंत्री कोटींचीच भास उलोवपाक लागला. मायकलय तेका आडवाद ना. कळंगूट आनी साळगांवच्या कोयर विलो प्लांटाची तांक वाडयतात. ते खातीर 130 कोटी मोडटले. सद्याक 30% काम पुराय जालां. मंत्री मायकल लोबन म्हायती दिल्या. लोकांनी कोयराच्या बाबतींत शिस्त बाळगोवपाची गरज आसा. कोयर विलो प्लांटाक विरोध करचो न्हू अशें तो मागता. पळयात मायकलाचें म्हणणें. आमचं आता एक काकोरा आहा. काकोराचें काम नेटान चालू आहा. आमचे कंप्लिशन आमी पळयता सप्टेंबर एंड टू बाय ऑक्टोबर 15 ऑर एंड ऑफ ऑक्टोबर इतले पासून ते कंप्लीट जातले. आनी बाब निलेश काब्राल जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आनी त्या वाठाराचो स्थानीक आमदार तो डिसायड करतलो कितले पंचायती तो तितून वेट वेस्ट हाडपाक दितलो. कित्याक आमी ड्राय वेस्टाचे बेलिंग स्टेशन आमचे वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटीन सगळे पंचायतीचे आमी ड्राय वेस्ट कलेक्ट करता आनी थिंगा व्हरता आनी थिंगा बेल करून आमी सिमेंट फॅक्टरीन धाडटा. सो आनीक प्लांट जो आहा हो बांयगिणी आहा. बांयगिणी 250 टन्स पर डे वेट वेस्ट प्लांट अत्यंत गरजेचो. दोतोर गोंयचो आख्खो वाठार दोतोर आमी क्लीन दवरपाक सोदता. स्पेशली तिसवाडी हो जो प्लांट आहा तिसवाडी खातीर आहा. पणजे आनी बाकीचे सगळे तालिगांव, मेर्शे, सांताक्रूज, सान आंद्रे हे सगळे एरिया, ओल्ड गोवा, कंबारजुआ आनी तेजे सायडीक पार्ट ऑफ पोंडा सगळे थिंगा वेस्ट येतली ट्रीट जातली. सो हो आमचे फायनल स्टेजीचेर पावल्लो आहा. इन द नेक्स्ट 1.5 मंथ रेडी जाता. रायट नाव वी आर युजींग द गोवा मेडिकल कॉलेज इन धाकटुलो आहा ती आमी यूज करता. सेम कॉन्ट्रॅक्टराक दिला. सेम थिंगासून गोवा मेडिकलानसून तो व्हरोन ते आमचे इंडस्ट्रियल एस्टेटीन घालतलो जे आमी चालू केला थिंगा आनी ते रेडी जातलो. म्हणजे थिंगासरूच एक प्लांट आहा थिंगा आनी एक प्लांट जातलो म्हणजे एक स्टँड बाय. सो बायोमेडिकल वेस्ट सगळ्या हॉस्पिटलाचो थिंगा वयतलो एक जाग्यार आनी थिंगासर इन्सनरेशन करून ट्रीट जातलो. हो आमी बूट बेसीस दिल्लो. सो हितून सरकाराक 1 रुपयाचो खर्च ना. खाली जागो आमचो चलोवप तेंच्यांनी आनी ते पयशे प्रायवेट सगळे जितकी हॉस्पिटल्स आहा, लॅब्स आहा, नर्सरीज आहा तेंचे कडसून ते पयशे. वन्स द प्लांट इन साऊथ गोवा इज एस्टॅब्लिश्ड देन वी कॅन यूज अ यार्ड स्टीक ऑन ऑल द पंचायत. आतां कितें जाता पंचायत कलेक्ट करून खंय व्हरतले. खाली ड्राय वेस्ट तेणी आमकां दिवपाक जाता. वेट वेस्ट खंय उडोवपाची. सो लोक पोटल्यो तयार करता आनी उडयता. कलेक्शन कोण घरांनी करिना. नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्ट ऑर इवन इंटिरियर घरांनी कलेक्शन चालू. त्या तुका त्या सायडीन कचरो दिसना एक्सेप्ट म्हापसा आनी बियॉन्ड तुका कचरो दिसता. सो आतां आमी एनहान्समेंट ऑफ प्लांट चालू केल्लो आहा. आमचो कलंगूट सालिगांव प्लांट एनहान्समेंट करता. तेजी कॅपॅसिटी वाडयता. तेका न्यू बायोडायजेस्टर घालता. तेका कंप्लीट 1 सेट ऑफ न्यू मशिनरी येता. तेका अरावंड 103 crores मोडटा आमी. तेजें काम ऑलमोस्ट 30% कंप्लीट जालें. सो हे सगळे अत्यंत गरजेचे गजाल गोंया खातीर. गोवा 365 खातीर कुठ्ठाळेच्यान हिरू महाले. कोरोना महामारीच्या काळात बरे काम केल्ल्या गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या एचओडींचो कोरोना योद्धा म्हणून भोवमान केलो. 2020-21चे पुरस्कार भेटोवपाच्या सुवाळ्यात हो भोवमान घडोवन हाडलो. ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे मुखेल सोयरो म्हणून हजर आसलो. तशेंच गोंय विद्यापीठाचो कुलगुरू वरुण साहनी, जीएमसीचो डीन शिवानंद बानेकार, कावन्सील एडवायझर दोतोर सावियर रॉड्रिक्स आनी हेर मानेस्त हजर आसले. Doctors and other staff from GMC have been not only provided great services in Goa Medical College, but also have served and serving various COVID hospitals like ESI Hospital in Margao, South Goa District Hospital in South Goa District Hospital in Margao, and Sub District Hospital in Ponda. A new ward with a ventilatory support system was commissioned and named as a COVID-19 isolation ward 113. Ward 113 is a very famous ward in state of Goa. It is become one of the wards which was started during the pandemic in last March.
So that was commissioned here. Additional, we commissioned Sari ward in, that is 148, and ward geriatric ward, which was 115, was also converted into your COVID ward. Wish you all the very best. We have tried at the university end of things to keep the system running as best we can, as best we know how. Inspired in no short measure by the way in which you've kept this tertiary care institution running, during these difficult times. We hope, of course, that we are going to now be turning the corner collectively, and over the coming weeks and months, some semblance of normalcy will sort of re-emerge. But I, for one, am convinced that anybody who thinks that we are ever going to get back to, a business as usual kind of scenario is basically missing the point completely. I think in the process of this pandemic, we have learned different ways of doing things. And once all of this pressure is behind us, I think we're going to have to objectively re-evaluate the earlier ways in which we did things. And if I dare say so, one of the things that we would have to reevaluate are some ceremonial features that are part and parcel of the way we celebrate, like the lighting of lamps and giving of bouquets and mementos and so on. I mean, I mean this in a very sincere way. I think we're going to have to collectively learn lessons. I would like to on this day appreciate Mr. Manohar Parrikar for creating all these classrooms and all the facilities and taking this thing forward, drawing up a master plan which we started in those days and taking it forward. This is all for you. And I'm sure all of you will do extremely well in your careers, but always keep in mind that you need to return back something to the state. I'm talking to people from within the state, people who are outside the state. You have to think about your respective states, and all I can say is do well. All we can do is give the best of education. Here in Goa, we are doing our best to see that our patients also are well taken care of. What we did during COVID, no other state has done during COVID. The amount of money that we spend per patient is not being spent by anybody anywhere else in any other state in the country. And I'm very proud of it that this government could do it, and we were a part of this team. This team continues to function. COVID, I don't know when it will end, but we cannot take any risks or any chances because we keep seeing that in Europe and all advanced countries suffering so badly because of this pandemic. I also had to go. I was just thinking about my daughter had to go to enter the US because of the visa. So I thought, I was just telling Sani Sir and the dean was with me that every flight is getting cancelled. But then what happens is that there's a pandemic going on. Everything is also restrictive. But one can't avoid. Sometimes one has to fly and come back. I'm going exactly for 4 days till I get the quarantine done with and I'm out from there. So, but what I'm trying to say is as simple. Wherever you go, we have to be very disciplined and try to see what best we can do of our state. Sani ji, I was just talking about education, and before first time we were talking about exchange programs for students out of Goa. Government should start thinking out of the box. Government need to think out of the box. And here I'm sure in JLC with a good team like Dr. Bandekar and our doctors who are sitting here who I all know personally for the last so many years. And I'm grateful to all of you for putting up, because this is one forum I got now to thank you officially for doing a great job and keep it up. तिसऱ्या मांडवी पुलाचेर एर्टिका गाडयेक अचकीत उजो पेटलो. ह्या उज्यात GA03W0628 क्रमांकाच्या गाडयेचो लासून गोबर जालो. शुक्रारा रातीकडेन ही घडणूक घडली.
बंगळुरू जावपी नागेश ट्रॉफी क्रिकेट सर्ती खातीर गोंयचो ब्लायंड पंगड आयतारा रवाना जातलो. 8 तारखेच्यान हे सर्तीक सुरवात जातली. गोंयची पयली मॅच मणिपूर पंगडा आड जातली. 9 तारखेर गोंय विरुद्ध पंजाब, 10 तारखेर गोंय विरुद्ध त्रिपुरा, 11 तारखेक गोंय विरुद्ध तेलंगण आणि 12 तारखेर गोंय विरुद्ध गुजरात पंगडा मदीं मॅच जातली. माझे नाव यशवंत नागेशकर आणि हांव ब्लायंड क्रिकेट एसोसिएशन गोवा ह्याच्यात मार्फत आमची गोवा ब्लायंड क्रिकेट टीम जी नॅशनलाक खेळूंक वयता त्याच्या विशयी उलोवंक सोदता. तर पयलीं हांव सांगूंक सोदता की आमचो ब्लायंड क्रिकेट एसोसिएशन गोवा हो 2017 तेचे स्टार्ट जाल्ले आनी आतां 3 वर्सां कंप्लीट जाली. हे क्रिकेट स्टार्ट करपाक आमकां खूब त्रास करचे पडले आनी आमी हे टीम करपाक भरपूर प्लेयर्स सोदपाक जावं गोंयचे जावं गोवा बॉर्डरीक जे आमचे सावंतवाडी जावं थंयसून आमी प्लेयर हाडून आमची गोवा टीम तयार केली. आतां स्लोली आमचे प्लेयर जे ओरिजिनल गोंयान रावतात ते येवपाक लागले. तशेंच अजून पर्यंत ती इतकी अवेरनेस जावना. तर स्लोली ही अवेरनेस जातली आनी आमकां जे आमकां फेसिलिटी जाय क्रिकेट खेळपाक ती आमकां सगळे कडसून जाता तितकी मेळूंक ना. पण कारण तेजे कितें अवेरनेस नासल्या कारणान आतां ते स्लोली अवेरनेस जाले. पयलेच आमकां हेल्प केले ते आमकां GCN आमकां ते आमच्या फाटल्यान आसात कितें हे करपाक. आनी मेन पयलीं आमी मेळ्ळे चेतन देसाय सराक. चेतन देसायन आमकां सपोर्ट केलो थ्रू GCA आनी दया पागी जे आमचे आतांचे प्रेजिडेंट आमी तांकां प्रेजिडेंट केल्ले आसा ते आमच्या फाटल्यान आसा आनी ते आमकां आतां स्लोली आमची क्रिकेट वयर व्हरपाक आमकां मदत करता. ब्लायंड जे आमचे मेंबर आसा तांकां. आनी आतां हांव सांगूंक सोदता की आतां आमचे 8 तारखेच्यान नागेश ट्रॉफी आसा. लीग मॅचीस 8 ते 12 ह्या मदीं जातली. तर तेच्या खातीर आमकां तयारी करपाक जाय आसली. ती तयारी आमी 18 ते 22 आनी 18 जानेवारी ते 22 जानेवारी आनी आतां परत दुसरो एक कॅम्प दवरलो 2 फेब्रुवारी ते 6 फेब्रुवारी पर्यंत. आनी आमी 6 फेब्रुवारी सांजचे बेंगलोराक वयतले. माझं नाव अक्षय बोरीकर. मी स्वतः B1 खेळाडू आहे. आता हा नागेश ट्रॉफीचा 3rd एडिशन 2021 आहे. यामध्ये इंडस्ट्रियल बँक स्पॉन्सर असल्याकारणाने वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट असोसिएशन अंतर्गत इंडियन नॅशनल ब्लाइंड आणि ब्लाइंड क्रिकेट गोवा या नागेश ट्रॉफीमध्ये पार्टिसिपेट करत आहे. त्यामध्ये 3 प्रकारचे असतात. एक B1, B2, B3. B1 अर्थात पूर्णतः ब्लाइंड, ज्याच्या डोळ्यावरती चष्मा असतो आणि तो पूर्णपणे ब्लाइंड असतो, तो म्हणजे B1 कॅटेगरी. B2 कॅटेगरी असं असतं की ज्याला थोडं दिसतं, त्याला 20% विजन असतो, असा B2 कॅटेगरी. आणि B3 कॅटेगरी असा की त्याला थोडं जास्त विजन असतो, म्हणजे ज्याला 50 ते 60% विजन असतं, असा B3 कॅटेगरी. अशा 3 प्रकारच्या कॅटेगरी असतात. आणि आमचा बॉल हा साऊंडवरती गेम असतो. बॉलमध्ये बेरिंग्स यूज केले जातं आणि आमचा खेळ हा आवाजावरती खेळला जातो. आता आम्ही बँगलोरला 8 ते 12 दरम्यान नागेश ट्रॉफीच्या लीग मॅचेस आहे. त्यामध्ये गोवा संघ ग्रुप डीमध्ये आहे. ग्रुप डीमध्ये 6 संघ असे आहेत की पहिला आपला मॅच 8 तारखेला गोवा वर्सेस मणिपूर, 9 तारखेला गोवा वर्सेस पंजाब, 10 तारखेला गोवा वर्सेस त्रिपुरा, 11 तारखेला गोवा वर्सेस तेलंगणा आणि 12 तारखेला गोवा वर्सेस गुजरात असे लीग मॅचेस बँगलोर येथे विविध ग्राउंडवरती खेळवले जात आहे. त्यासाठी हा कॅम्प इथे
2 ते 6 ऑर्गनाईज करण्यात आला. या कॅम्पमध्ये मुलांनी B1, B2, B3 सर्व कॅटेगरीच्या मुलांनी सराव केला आणि सराव करून आता उत्तमरित्या नागेश ट्रॉफीला पार्टिसिपेट करण्यासाठी गोवा संघ हिरिरीने भाग घेऊन पार्टिसिपेट करीत आहे. तर यावर्षी आमचा फायनलपर्यंत जाण्याचा प्रयत्न आहे. दर 2 वर्षीसुद्धा चांगला परफॉर्मन्स झाला. यावर्षी त्यापेक्षाही चांगला परफॉर्मन्स करण्याचा आमचा विषय आहे आणि आमचा गेम हा आमचं विजन हे आमचं साऊंड असतं. आम्ही सगळेजाण खूप खुश आसा की जडेजा काल आमकां DC ग्राउंडार मेळ्ळे आनी चेतन सर आनी बुटाचो अरेंजमेंट केल्लो, तशेंच टी-शर्टां दिवपाक जडेजा आयिल्ले आनी तो आमच्या ब्लायंड क्रिकेट टिमीचो मेंटर आसा. ताज्या खातीर आमी खूब खुश आसात. तशेंच आमकां प्लेयर मेळपाक हे खूब डिफिकल्ट जातलें. तशें आमी नागपूरचे थोडे घेतला आनी आमी गोंयचे आसा थोडे आनी गेल्या वर्साक आमी पारसमेल चॅम्पियन ट्रॉफी रनर अप जाल्ले. ही राजस्थान खेळिल्ली. सो ह्या वर्साक आमी फायनली पर्यंत पावतले आनी बरो परफॉर्मन्स दितले. गोवा 365 खातीर सावड्डेच्यान प्रहर सावड्डेकार. आणि आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगाचो.